फोंड्या नगरपालिकेची जी वेंचणूक जावपाची आसा थंय फ्री अँड फेर वेंचणूक जावपाक सीसीटीव्ही घालून स्क्रीन घालची म्हण मागणी मगो पक्षाची आसा. वेंचणूक आयोगान ही मागणी मान्य करची अशी आशा मगो पक्षान पत्रकार परिशदेन उक्तायला. आरडीएक्स गोवा खातीर फोंडेच्यान महेंद्र गांवकार. बारकायेन कमिशन काम करता तेन्ना आमचो रिक्वेस्ट आसा कमिशनाक की बाबा, हे बॅलट बॉक्सीस आसा, जी वोटींग जावना ती बॅलट आमच्या कॅन्डिडेटाक दाखोवच्यो, कितली नंबर आसा ते दाखोवचे, खंयची रिकामी उरल्या ते दाखोवचे आनी एंड मोमेंट पर्यंत सीसीटीव्ही उरचो, 24 वर फुटेज दिवची. In and out of CCTV आमकां कॅमेरा दाखोवपाचे आनी सीसीटीव्ही कॅमेरा प्लेस जावचे आनी आमी 24 वरां नंतर आमी जेन्ना जेन्ना मागतले ते आमकां दाखोवचे. तशेंच दाराच्या भायर एक मोठो स्क्रीन घालची आनी स्क्रिनीर लायव्ह सीसीटीव्ही बॉक्सान कळचें, कित्याक कोण भितर वता, कोण करता, कांयच सांगूंक शकना. आनी फाटल्या इलेक्शनाचे खूब म्युनिसिपालिटीचे कितें कितें कळिल्लें आसा आमकां. सो आमकां आनी ताजेर इश्यूज नाका म्हणून आमी हो रिक्वेस्ट करता मिडिया तर्फे. आमी लेटरूय दिला, कलेक्टराक लेटर दिल्ले आसा, रिटर्निंग ऑफिसराक दिल्ले आसा. कितें जावन सीसीटीव्हीची गरज ही सामकी आसा for a free and clean and fair elections. कितें असो इशू आसा सीसीटीव्ही लावपाक? कितें इशू आसा? येदें मोठें इलेक्शन जे पूर्ण फोंड्याचें भवितव्य डिसायड जाता, दोन सीसीटीव्ही भायर आनी भितर आमी स्पॉन्सर करपाक रेडी. आमी कितें असो इशू आसा की Election Commission is scared not to put CCTV camera? What is the problem? See, it should be a free and fair election. तुम्ही जेन्ना दोन सिलां घाला म्हणटा, पांच सिलां घाला, तशें जाल्यार आमचे पांच मनीस भायर बसया. आमी व्हडलो अपेक्षा आमी पळय, we are having very high regards and respect for the commission. It is our request. We have given a written letter. What are we requesting? की बाबा, तुम्ही दोन कॅमेरा लायात आणि आमकां फुटेज दियात मागता तेन्ना. लेटर सुद्दां हे केला, फॉलोअप केला लेटर? आम्ही फॉलोअप केला, कालूय दिल्या, कालूय मेळ्ळे, आमी उलयल्या. आमकां पॉझिटिव्ह रिप्लाय दिता म्हणून आज पर्यंत सांगला. आमकां पूर्ण विश्वास आसा. आमी व्हडले कांयच मागना, दोन कॅमेरा प्लेस जावपाक जाय, because 7 तारखेक रिजल्ट येतलो. म्हणजे ट्रेजरीक एक आनी भायर. हय.